लोकांच्या अंगी जन्मजात अंतर्गत लय असते. ती ताल नाद नसानसात भिनवूनच वाढत असतात. शिमगोत्सव तर या नैसर्गिक पदन्यासाचाच उत्सव, तो मोठ्यांचाच उत्सव. लहानग्यांनी फक्त अनुभव घ्यायचा ही विचारधारा होती. ढोल ताशे निनादत आहेत आणि लुकलुकणारे निरागस नेत्र मात्र आतून आतून झुलत फक्त मोठ्यांच्या आधाराने समोरचे दृश्य नजरेत सामावून घेत आहेत. ही रेषा पुसून टाकून मुलांच्या पावलातील लयीला पहिल्यांदाच उत्स्फूर्त वाट मिळवून दिली ती श्री विनय पाटकर यांनी. आणि अक्षरशः मुलं डोलू लागली, नाचू लागली. हे अभूतपूर्व क्षण निरागस पावलांना मिळवून देणाऱ्या सरांच्या कल्पकतेला, संवेदनशील मनाला अभिवादन. हे आभार नाहीत तर कृतज्ञता आहे. नगरी ओसईच्या गजरात केशरी फेटे केशरी झेंडे केशरीमय झाली मडगाव नगरी. ढोल ताशी कासाळे बाल वाजंत्री नाची होऊनी दंग. बाल गोपाळांच्या हाती शोभे केशरी गुढ्या. लोककलेचा हा वारसा राहू दे चालू पिढ्यानपिढ्या. जिंकली मने गोवेकरांची, स्वप्ने झाली साकार आयोजकांची. जय हो महारुद्र एकसंघ, जय हो महारुद्र एकसंघ. नमन करून या सुंदरशा कार्यावळीक सुरुवात करता. हांव राणी कामत तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार दिता आनी कार्यावळ फुडें व्हरता. गोंयचो शिगमो, गोंयची परंपरा, गोंयची संस्कृताय जतन करपाक आनी आमच्या आज्या पणज्याचें नांव गाजोवपी अशा माणकुलेची आयज आमी ह्या वेळार तोखणाय करता. 18 जून 1946 ह्या दिसा मडगांवच्या लोहिया मैदानार डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांणी एक क्रांतीची जोत पेटयलेली आनी ते गोंयच्या इतिहासान सदांकाळ उरले. इतल्या वर्सांनी 16 मार्च 2025 ह्या दिसा मडगांवान अनेक क्रांतीची जोत पेटली. ती म्हणल्यार ॲडव्होकेट विनय पाटकर आनी ताच्या पुराय टिमीन पेटयलेली नव्या पिळगेची जोत. ह्या क्रांतीत 400 गोंयचे भविष्य वांटेकार जाल्ले. गोंयच्या इतिहासान जशे अनेक गजालींनी
आपली सुवात केल्या तशें आयज गोंयच्या कलेच्या इतिहासान एडवोकेट विनय पाटकर हांणी पयलीच फावट मडगांवां बाल रोमटा मेळ घडोवन हाडून आनी एक इतिहास घडयला. मागता तुमच्या सगळ्या कडेन की तांच्या पुराय टिमी खातीर नेतान ताळयो जावच्यो. आवय बापायन खंय तरी आपल्या भुरग्यांच्या रुपान आपले जे तांचे जे पॅशन आशिल्ले खंय तरी तांकांय रोमटे मेळान नाचपाक जाय आशिल्ले ते सगळे भागोवन घेतला. कित्याक 16 मार्चाक जेन्ना मडगांवां जाल्ले तेन्ना तांकां तशें ती आपल्या भुरग्यां फाटल्यान खंय तरी नाचताली धोलताली आनी ते पळोवपाक खूब मजा दिसताली. एडवोकेट विनय पाटकर हाणें शिगम्याचे जितले नांव गाजयलां तेणें आयज बाल रोमटा मेळ अशें कितें तरी उबें केलां पथक मडगांवान आनी ताजे खातीर ताका एक कापस्ताद म्हणटा हांव. कित्याक ही सोंपी गजाल न्ही. काणकोण ते पेडणे मेरेनच्या भुरग्यांक एकठांय हाडून मडगांवान दामबाबाच्या आशिर्वादान हांगा नाचप म्हणल्यार तुमच्या खातीर खरेंच सर मनांतल्यान हें आसा. म्हणून तुमकां सगळ्या कडेन मागता की तांचे खातीर एक नेटान ताळयो जावच्यो. नमो पार्वती पते श्री रामनाथ दामोदर महाराज की अंजनीच्या सुता तुला नामाचा वरदान एक मुखाने बोला बोला जय जय हनुमान. सगळ्या म्हणून पाहिजे भुरगी पयले सुवातेर आमच्या येता मेळान घेवन आशिल्ले मागता चिराग नायक हांच्या लागीं की तांणी तांकां सर्टिफिकेट आनी पेमेंट
हॅलो ज्या ड्रॉप सुरू पाहतात त्या लाईन वाईज बेगीन होते म्हणजे भुरगी खूप आसा वी कांट स्पेंड मोर टाइम हियर समयी सुधा सुधाकर विश्वनाथ सदा देसाई रुजुला चंद्रकांत घालचे नेहा रवींद्र देऊळकर वंश विशाल नाईक ईश्वरी ज्ञानेश्वर अविनाश नितीन पिलांकर साई अशोक जामोनी जीविका निलेश बनवडकर सानवी सुरज प्रभुदेसाई रुद्रा चिमुलकर आराध्य नाईक देसाई कौसुमी राजेश महात्मे ही सगळी प्रॉप्शातली भुरगी स्टेजीकडे येवची फोटो असं करा रुद्र आद्या आद्या कौसुमी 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 राजेश महात्मे प्लीज कम ऑन स्टेज Group 1, be ready with your kids. Group 1 ची नावा घेता प्रधान प्रथमेश सावंत विधिशा महेश कुटे आरोही गजानन मेलागे आरोही योगेश गोवेकर मौल्या मंजित मंजुनाथ
सारिका सिमी पुरस्कार प्राजक्ता कांबळे, आशिष रेवणकर, सात्विका कलंगुटकर, आर्या राव, श्रेष्ठा देसाई, संतेश शानबाग, माही तिगाडे, अर्जव नारापूरकर, शरवण माली, ध्रुव